मिसाचे सुरुवाते आम्ही गायन करूया नंबर Q3 बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नवी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो. प्रीतिछांदो, साध्या काळाच्या 12व्या आयताराक आम्ही आसा. गेल्लो आयतार तो आयचो आयतार पर्यान जायते आमी अणभवला. हे आमचे अणभव घोडेक स्वादीक जायत व घोडेक थोडे अणभव भिरांकूळ जायत. देवाक आर्गां दिवया, वाखाणी करूया देवाची. ही संदी घेता आसतना, ही मिसाचे पेटेंत आमी वांटो घेता आसतना ही संदी घेवया आणि दिनवासनेचे मौन आणि काळीज दाखवूया. आणि दिनवासनेचे मौन आणि काळीज आम्ही देवाक उभारताना हे मिसाचे भेटेंतल्यान मागूया. सगळ्या आमच्या आवडे आणि भावणां भोव करून आमच्या मनांत, आमच्या काळजांत, आमच्या जिवितांत असलेली कसली भिरांत तरी आसा ती आयज हे मिसाचे भेटेंतल्यान देवाक उबारूया. कित्याक कोण गायतो जाचे वारो आणि दोऱ्याई आयकता. थोडासो वेळ ओगेपण सांभाळूया. जिवितांत आम्ही भितर सरूया. आणि दिनवासनेचे मौन काळीज घेऊन मिसाची बॅट फुडें व्हरतना चुकल्या म्हूण ओडकून घेवया. घोडेक नेणारपणान, घोडेक जाणा जावन, घोडेक भिरांतीन आमी चुकल्या. पादकांची दूख धरून, देवाचे काकलुतीक उलो मारून आनी एकामेका पासत मागून आमी म्हणूया, हांव पादकी सोड पदवेदार देवा आणि तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान जिथून तोंडान उंचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पादकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरे सगळ्या देवरुथा आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोड पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पादकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूंक आमेन. सोम्या
शांति ताचाहिष्टं सोसादि सर्वेस्पोरा देवा सुरगीचाराय सर्वोद्वेदार देवा देवा बाबा आमी दुकार नमस्कार करता आमी दुकार दिन वास्ता तुझा तो होर वोई बाबा पासो आमी दुखा वाखाना मोई मा देवा सर्गियानी शांति ताचाहिष्टं सोसारि सुम्या जेसु क्रिस्तं बापा जाए क्ल्यात्स्फुतं सुम्या देवा देवा चेशे तु सोसाराचे पवित्रात्म्या सहति देवा बापा चे मोय मे जेसु ख्रिस्तो एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर मोय मा देवा तुम स्वर्गीयानि शांति ताजा इष्टं सोसारि प्रार्थुया आज जोडुया आमचो देव रोचणार पदवेदार बलिश्ठ तो मागुया हे वेळार तुका कितें मागचें आसा तुज्या मनान काळजांत आसा तें आवडे देवाक सांग आनी माग देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांत तूं थीर करताय तांच्या जिविताच्या सर गणितांनी तूंच तांच्या बोऱ्याक वावुरताय तर सदांच चोड आनी चोड मनान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकोय हें आमी मागतांव आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन जोबाच्या पुस्तका वेलें वाचो वादळ मोडांसून सर्वेश्वरान जोबाक जबाब दिलो कुसव्यांतलो सोमदीर चड चड भायर सरलो तेन्ना ताका हांवें कुपांनी घातलेलो आनी काळोखाच्या फाळ्यांनी रवडायलो तेन्ना हांवें ताका शिमो घाल्यो आनी दारवंटे आनी आडांबे घाले तेन्ना दारां भितर ताका कोणे आटापोवन दवरलो हांवें म्हणलें आंगापुऱ्यान ये ह्या फुडें शीम उतरूं नाका हांगसर तुजी गर्विश्ट लारां फुट्टलीं देवाचें उतरें देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पोराक दिन वासात ताचो माये मोग मित्वेल नासलोलो सर्वेस्पोराक दिन वासात
Fața mai e mocnit merna sloro. Tar var bosun kai zan doriat bontale. Bailea volea doria cera plove par soloi tale. तानी पोडेली सर्वे स्पोराची कर्तुत्वा आनी सागोरार ताने केली विजमीता सर्वे स्पोरा दिन वासा ताचो माये मोगमी तेर नासलोरो एका उतरान वादळाचो वारो ताने उठोयलो आणि दोर्याची लारा उपरा सोशी केली मळबा पर्यंते पावले मागीर खोल सोकला पडले असल्या कातांत तांचे रायलो खापेरो सर्वे स्पोरा दिन वासा ताचो माये मोगमीत मेर नासलोलो तेदना आपल्या धोलदीर पोणांत सर्वे स्पोराक ताणे उलो मारलो आनी तांच्या आठ्या विट्यांतले ताणे तांकां निवारले ताणे वादळ सुरसुरीत वाऱ्या इतले थोंड केले आनी दोर्याची लारा शांत पडली सर्वे स्पोरा दिन वासा ताचो माये मोगमीत मेर नासलोलो ती थोंड जाली म्हूण पळोवन ते खुशाल जाले वचूंक सोदताले त्या बोंदरार ताणे तांकां पावयले ताच्या मोगा पासत मनशा खातीर केल्ल्या विजमीता पासो ताणी सर्वे स्पोराक आरखा दिवूंक फावो सर्वे स्पोराक दिन वासा ताचो माये मोगमीत मेर नासलोलो भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले दुसरे चिठी वेले वाचप बाबा भयणीनो क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना कित्याक एकलो सोगल्या खातीर मेला जाल्यार सोगलीं मेल्लीं म्हूण आमकां खात्री आसा जियेतात तीं आपणा खातीर न्हय पूण आपणा खातीर मरून जिवंत जालो ताचेच खातीर जिवोवच्याक तो सोगल्या खातीर मेलो देखून ह्या फुडें मासा रोगताचे गोती पोरमोणें कोणाकूच आमी ओळखनाव आनी जोरूय एकदां आमी क्रिस्ताक मासा रोगताचे गोती पोरमोणें जियेताना ओळखलो थोरी आतां आनीक आमी ताका तसो ओळखनाव म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर तो एक नवी रचना पोरणें गेलें आनी आतां सगलें नवें जालें देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार उपकाराक Hallelujah.
एक व्हड प्रवादी आमचे मोदे उबसलो आनी देव आपले पोरचेक वेलूंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. मार्कू पोरमणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्धमान, महिमा तुका. त्या दिसा सांज जातोच जेजून शिसांक सांगलें, पोलतोडी या. आनी लोकांक थंय सांडून ताका आसुल्लो तसो होड्यांत व्हेलो. ताचे बरोबर आनिकूय होडीं आसलीं. तेन्ना एक व्हड वादळ मोड जालें आनी होडी उदकान बरोसर लारां होड्याचेर फुट्टालीं. आनी तो वेरे विशीं उशाचेर न्हिदलो. तांणी ताका उठोवन म्हणलें, गुरुजी आमी बुडटाव तें तुका कांयच पडूंक ना. उठून ताणें वाऱ्याक बोबाड केली आनी दोयऱ्याक म्हणलें, थंड जा, शांत राव. आनी वारें थांबलें आनी व्हड थंडाय जाली. मागीर ताणें तांकां म्हणलें, तुमी इतले भिजूड कित्याक? आजुनूय तुमकां भावार्थना? तेन्ना ते जबर भियेले आनी एकामेकाक म्हणूंक लागले, हो कोण जायत? तोर वारो आनी दोऱ्या फुऱ्यान ताचे आयकतात. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्धमान हे. वाखाणी तुका ख्रिस्त. प्रिती जादू, एक मनीस जावन आसा यात्रेकार. सगळीं आमी यात्रेकारां. आमी फुडें वेता, आमी आमची ह्या संवसारांत यात्रा करता. आनी एक मनीस यात्रेकार म्हणून दाखोवंक वेगवेगळे भशेन आमी हें चित्रावंक जाता. मनीस एक यात्रेकार म्हणून दाखोवंक, एक मनीस घोडेक चलता तें दाखोवंक जाता, मनीस घोडेक आपली गाडी घेवन फुडें वता तें दाखोवंक जाता. आनी हे भाशेन आमी पळयता जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पोलतडी या. आनी पोलतडी या हें आयकलें जाल्यार ओकडे की आमी आमच्या दोळ्या मुखार चित्र आयलें जाल्यार आमकां हें चित्र दिता की पोलतडी वचप म्हणगे मनीस एक आपली यात्रा करता. आलतडी सावन पोलतडी वेता मनीस यात्रेकार. आनी मनीस ह्या संवसारांत आपली यात्रा करता आसतना त्या मनशाक जायते आड्डता. सुख दुख खुशालकाय, दुसरे अणभव, दुसरी भावना, आव्हानां, तुफानां आनी आदी. आनी प्रिती चांदो, आयचो सेवादूर मनशाच्या एक भागाचेर लक्ष घालता. आनी तो भाग म्हणल्यार मनशाच्या जिवितांतली भिरांत. आनी त्याच खातीर जेजूच्या उतरांतल्यान तोंडांतल्यान भायर सरलीं हीं उतरां आपल्या शिसाक, तुमी इतले भिजूड कित्याक? खंयचोय मनीस म्हणो हांव घट, म्हज्यान जाता, हांव करतलो. खंयचोय मनीस बापणीदो, खंयच्याय मनशाच्या जिवितांत भिरांत ना म्हणलेली ना. मनीस सैमबांद असक्त म्हणटकच
ही भिरांत म्हणटा ती मनशाच्या जिवितांत आसताच. हे भिरांतीची कलाय हांव मातसो भियेतां, भिरांत दिसता पूण तितली भिरांत न्हू, हांव सामकोच भियेलां. ह्या भिरांतीची कलाय कितली काय ती एक एक वेगवेगळे परिस्थिती प्रमाणे आनी त्या मनशा प्रमाणे. गुड, एक सादी भिरांत वो खरेंच गंभीर भिरांत. आनी प्रितीच्या दो म्हज्या भयणी बाबांनो, ह्या वेळार तुमी हे मिसाचे भेटेंतल्यान मिसाचे भेटेन संपर्क साधनांतल्यान वांटो घेतात जाल्यार, आनी हें देवाचें उतर तुमी आयकतात जाल्यार, तुज्याय जिवितांत हे घडयेक तुका उगडास येता, कसली तरी भिरांत आसा नाल्यार पळय तुज्या मनान तुज्या काळजांत जिवितांत कसली तरी भिरांत आसतली. कोणी भुरगीं म्हणटली आय हॅव नॉट आन्सर्ड माय एग्जाम, 10th स्टँडर्ड, 12th स्टँडर्ड, 10वी 12वी एग्जाम परिक्षा जावंक ना, आतां मार्क्स मेळटले आनी फुडें वचूंक जाय, भिरांत दिसता. तरणाटी लग्न जावंक फुडें सरता तेन्ना बरें दिसता, लग्न जावपाक दिसता बरें पूण भिरांत दिसता अशें म्हणटात. कुटुंबान वेगवेगळ्यो भिरांत्यो भितर सरलेली आसात, कोणाच्यो सिर्विस्यो गेल्यात, कोणाच्यो सिर्विस्यो ऑन द अर्ज म्हणजे केन्नाच वचूंक शकतात, ही भिरांत आसा. लोक पिडेंत आसा, दुवेंत आसा, ही भिरांत. हे वेळार तुज्या जिवितांत कसली ना कसली भिरांत आसतली, भियेनाका, फुडें या, देवाचें उतर कितें सांगता तें आयकूया. आनी हें मनांत धरून बाबा फुड्यान दो, मनीस यात्रेकार यात्रा करता आसतना वेगळे वेगळे ताका आड्डता, तातूंतली तातूंतलो एक भाग म्हणल्यार भिरांत. कितें काय आयज आमकां संदेश हें उलयता आसतना देवाच्या उतरांतल्यान तीन संदेश घेवया बाबा फुड्यान दो, तीन संदेश. पयलो संदेश, पयले वाचपांत आमी गेलीं जाल्यार जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप तें जॉबाची खबर केल्ली आसा. तरी वस्तू सांगपाच्यो म्हणल्यार जॉब एकटोच म्हणगे ताचे कडेन आशिल्लें सगळें गेलें, ताका भाटां आशिल्लीं, बेसां आशिल्लीं, गोरवां आशिल्लीं, मोनजात्यो आशिल्ल्यो, ताची भुरगीं आशिल्लीं, सगळें काबार जालें, उरलो एकटोच. आनी असले परिस्थितींत ताचे इश्ट येतात ताचे सरशीं आनी ताका एके भाशेन बुजवण दिवपाचे सुवातेर ते परतेंच करतात, ताची भिरांत आनी वाडयतात, म्हणटात तुवें कितें तरी वायट केलां ताचे खातीर तुका हें घडलां. आनी जॉब सामको निराश जाता, एक भिरांत कशी ताच्या जिवितांत येता. आनी असले परिस्थितीन आयचें वाचप सर्वेस्पर देव ताचे लागीं उलयता आनी उलोवन इतलेंच सांगता, जॉब हांव रोचनार, आनी रोचनार कसो, हांव पदवेदार आनी हांव बळिश्ट, शक्ती आनी पदवी आसा म्हाका. आनी ही शक्ती आनी पदवी बाबा बुड्यांनो देवाची तिसऱ्या वाचपान मार्कोच्या शिववर्तमानान परगट जाल्या, जेन्ना जेजू हे उंचांबोड जाल्ल्या हे दोऱ्याक थंडायता आनी शिस्त अजाप जातात आनी म्हणटात कोण गायतो, कोण गायतायत, तर वारो आनी दोऱ्या पुऱ्यान ताचें आयकतात. पयले सुवातेर बाबा बुड्यांनो आमकां संदेश ओ म्हज्या जिवितांत आशिल्ली भिरांत ल्हान जावं ओ व्हड जावं, कितली व्हड जावं, कितली खोलाय तेका आसूं, पूण हे भिरांती वयर कोण तरी आसा जो रोचनार, जो शक्तीबंद आनी ताका बळ आसा, देव तो आमचो देव, आमचो सोडभंडार जो जेजू. ही पयली वस्त कितली हें ओडखून घेवया. पयले सुवातेर म्हज्या जिवितांत आशिल्ली भिरांत ल्हान जावं व्हड जावं, हे भिरांती वयर कोण तरी आसा ताचे वयर आनी आनी कांयच ना, आनी तो जावन आसा म्हजो देव. दुसरे सुवातेर आमकां संदेश, जेन्ना शिस्त जेजू बरोबर पोयण करताले, उदकाची ल्हारां तांचेर पडटालीं, मादोण मोड जावन होडें उदकान भरून आलतालें धोलतालें. आनी बाबा फुड्यान दो हांव चिंतालो कसली भिरांत आयली काय तांचेर, कित्याक खारवी ते खारवी आसले, पयलेच पाट तुफानान ताणें फुडो केलो काय दिसना. खारवी म्हणटकूच तांचें जिवीत उदकांत, तुफान म्हणटकूच तांच्या जिविताचो भाग, पूण आयज भियेले
आनी भियेले तेन्ना बाबा बाबडीन कितें केलें तें आयज आमकां आनी तुमकां म्हाका आनी तुका दुसऱ्या भागांत गरजेचें. तांणी जेजूक उलो केलो आनी तांचो उलो बाबा बाबडीन हे भशेन, गुरुजी आमी बुडटांव तें तुका कांयच पडूंक ना अशें दिसता. बाबा बाबडीन दो दुबावले. फुडें म्हणलें, फुडें मागीर बाबा बाबडीन दो ते उलयतात आनी आमी जाणा कितें जाता तें. हें आयकलें जाल्यार गुरुजी आमी बुडटांव तें तुका कांयच पडूंक ना अशें दुबावाचे अप्रोच कसो दिसता. पूण हे दुबावाच्या प्रश्नांत एक विस्वास आसा आनी त्याच खातीर ते जेजूक उलो करतात. जेजू बरोबर रावल्ले भोंवल्ले मनीस ते, जेजून मिलाग्र्यो केल्ल्यो ते जाणा आसले, पूण तरी आसतना ह्या तुफानान ते फसवले. पूण तरी आसतना जेजूक उलो करतात. दुसरी वस म्हाका आनी तुका प्रिती चांदू, कसली भिरांत आमच्या जिवितांत येवूं ह्या देवाक उलो करुया. उलो करता आसतना तुजे उणो बावाद जावूं वो कितलो बावाड जावं, जेजू तांकां म्हणटा तुमी आजून तुमकां बावाड ना, कितें जावं बाबा पळय कॉल उरो, तो रोचणार, तो बळीश, तो पदवेदार म्हणटकूच ताका उलो कर. हे परिस्थितींत शिशांनी ताका उलो केलो. आनी तिसरे सुवातेर म्हणल्यार नवें जिवीत. दुसरें वाचप भाग्यवंत पावलून खोरीतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप, दुसरी चीट भाग्यवंत पावल आमकां उगडास करता जी सोम्याच्या एकवटांत आसात तांकां नवें जिवीत मेळ्ळां. आनी जो मनीस असले परिस्थितींत वेता ताच्या जिवितांत भिरांत येता. भिरांत आयल्या उपरांत तो ओडकून घेता भिरांती वयर कोण तरी पदवेदार आसा म्हजो देव. आनी असले परिस्थितीन तो आपल्या देवाक जेजूक उलो करता. हें घडणे उपरांत, हें जाले उपरांत तो मनीस आपली नवी यात्रा सुरू करता. आनी बाबा फुडें दो हें तरी आमी करूंक विसरले, पयलो पावंडो आनी दुसरो पावंडो तरी आमी करूंक विसरली जाल्यार वी मे मीस द ट्रॅक. घडीक आमी शेणोंक शकता, नवें जिवीत सुरू करूंक घडीक बाबा फुडें दो आमी फाटी उरोंक शकता. त्याच खातीर आयज मिसान वांटो घेता आसतना फुडली मिसाची बॅट आमी फुडें व्हरता, ही मिसाची बॅट फुडें व्हरतना तुज्या मनान काळजान तुज्या जिवितांत आशिल्ली ही भिरांत आल्तारार घाल. उंड्या सोऱ्या बरोबर ती देवाक उबार, पदवेदार, बळिश्ट, शक्तिवंत हो आनी हे मिसाचे बेटेंतल्यान ताका उलो मार. आनी मिसाच्या शेवटाक बाबा फुडें दू परत घरा वेता आसतना मीस सोंपयता आसतना नवें जिवीत ही तुजी यात्रा फुडें व्हर. आमेन. उबी रावया. आजून तुमकां बावाडना, जेजून आपल्या शिशांक म्हणलें. आमी बावाडतान बोल्लोली मनशां आसा आमकां बावाड, घडये केन्ना उणो जाता केन्ना आसता सारको. ह्या वेळार होच बावार्थ आमी उचारुया आनी व्हडल्या थाळ्यान म्हणुया बरोबर, सत मानता देवा स्वर्पद वेदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवीं सांबवलो आंकवार मरेथायन जल्मलो पोंच पिलाता घाल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो स्वर्पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुंयन शिव्यान मेल्ल्यांची मुनसुली करून येतलो सत्मानता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एक थार पातकाचे बोगसणे कुडीचे जीवन पण सासनाचे जिवीत. आमेन. प्रिती छांदो मागुया, जायते मागचे आसा धैर्या आनी वारो दिक ताचे आयकता जाल्यार आमची मागणी तो आयकतलो. भावार्थान एकामेका पासत आमची मागणी करुया. आमचो जबाब जातलो, तुजेर विस्वास दवरतात बापा आमच्या उण्या बावार्थाक आदार दी. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत ते देवाचेर विस्वास दवरतले मनीस जावंक
आनी आपल्या जिवितांत आडखोळी येता तेन्ना आपूण भावार्थाचे नमुने जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया। जबा विश्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या भावार्थाक आदार दी। आमच्या देश कारभाऱ्या पासत आपल्या हातान घेतलेलो वावर खेरीत जबाबदारीचे म्हणून उगडास धरून ह्या कोवीड-19 महामारीच्या वेळार त्याने पोरचे खातीर बरो उपाय काडूंक देवा लागीं मागुया। जबाब तुजेर विश्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या भावार्थाक आदार दी। आमच्या दोतोराक नर्सीक आनी हॉस्पिटलांनी वावुरतात त्यांचे पासत ते दीस ह्या दिसांनी रात दीस वावर करून आनी इतली मोरना पळोवन जाय त्यांचे निराशीपण आयला, तर त्यांनी जिविताच्या घडणाऱ्याचेर विश्वास धरून आपले कार्य करीत रावूंक देवा लागीं मागुया। जबाब तुजेर विश्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या भावार्थाक आदार दी। आमच्या जिविता वाटेन आयलेले तेन्ना जिवितान वायट आयले तेन्ना देवाक आमचे पडोंक ना असले चिंतप पयस करूंक, पूण देव आमकां सदांच राखता आनी सांबाळटा आनी आमच्या जिविताक देवाचो एक प्लान आसा म्हूण उगडास करूंक आमचो बावार्त वाडोय म्हूण देवा लागीं मागुया। जबाब तुजेर विश्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या बावार्ताक आदार दी। ह्या दिसांनी पिडेक व गरीबसाणीक व दुसऱ्या कारणाक लागून संकश्टाक आनी गरजेक सापडलेल्या आमच्या भावा भयणी पासत मागुया। हे परिक्षेचे दीस सोंपतले आनी तांकां देव अदृश्टांतलो निवाडतलो म्हणून त्यांनी आपलो विश्वास जिवो धरूंक तांकां देवाची कृपा मागुया। जबाब तुजे विश्वास दवरता बापा, आमच्या उण्या भावार्थाक आदार दी। थोडोसो वेळ ओग्यापणान माग। बापा, आमच्या उण्या भावार्थाक तुजो आदार दी। भावार्थान केल्ली मागणी तूं आयकून घे, तुजी खुशी जाल्यार ती शांती पावय आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं। आमेन। आमी गायन करुया नंबर C15। म्हज्या भयण्या बाबांदो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान चड पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हणून मागात। तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचो वाखाणणेचो योन मानून घे।
ह्या योजना वरवीं आमची अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानता तसली जावूं आमच्या काळजाची भक्ती ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी दी सर्वेस्पोराय उबार सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोड पदवेदार आनी सासनांच्या देवा सोरकाल्यान सोरतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पादकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारितान जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मोर्नांतली आमकां सोडयली आनी मोर्नांतलो पुनर्जीवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवरुतां बरोबर आनी सोर्गींच्या सोड दोड बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याची सांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेत घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रगताची खास नव्यान सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेत मनशां पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उगडास साकरात बावर्ताचो गुद परगोतुया सोम्या जेजू आमी ओंडो खाताव आनी हे कालसितले पियेताव तितले पावठी तूं वैभवा ए सोर आमी तुजे मरण परगोत्ताव बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनर्जीवणपणांचो आमी भक्तीपण उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळ तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा फिलीप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडवय पुनर्जीवणपणांचो बरवोसो धरून मेल्यांत
ते आमच्या भावा भुण्यांची काकलूत कर, तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जळीत मुखा मोड पडूंक फावो कर। आमा समेस्तांची ये पोरजेची बापा दया कर म्हण आमी मागता। हांव आंकवार मरे देवाचे मायेर सांगा ती भाग्यवन झुजे तिचो पोती भाग्यवन दोरून दिता भाग्यवन झुजे वाज आनी सोरखणी तुका मानवल्ल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी। तांच्या संगतांक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर। जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता पोरवी। त्या जेजू पोरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना। प्रीती चांदू, वेगवेगळे कारणाक लागून वेगळे वेगळे बेसींची भिरांत, पूण आसा आमचो देव रोचणार शक्तिवंत आनी पदवेदार। गरजेचें ताका उलो करूंक, जेतून शिंकयल्लें मागणें म्हणटना आमचे भावणां आनी आवडे आमी आनी एक पावटी देवाक उबारतना आमच्या जिवितांत आशिल्ली ही भिरांत हें आमी देवाक उबारुया। आनी जेतून शिकयल्लें मागणें म्हणून हे आमच्या देवाक आमी उलो करुया। आनी दिसता की भावार्थ उणो आसा, हे उण्या भावार्थाकूय आमकां पाव म्हूण मागुया। आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुजें राजम कायो तुजी खोशी सरकार जाता तुजी सो आमचो दिसपो तो गिरा जाय सामकाली आनी आमी आमचे चुकलयां बोशिता तोशी आमची पात कापोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार। सोर्बेज परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी। स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येणयाक आमी बरोबर शानोंत रेखता। हांव तर आमकां तुजे उदार काकलो तीन सोर पातकांनी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय। कित्याक राजभटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना। सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दिया आनी तूंच तिका एक वटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक। आमेन। सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं। एकामेकाक शांती वांटूया। अन्युस्ते क्वी थोल्ली स्पेका का मुंजी अन्युस दै क्वि थोल्लिस पे काथा मुंजी दोना नो बीस पाचे। कौन गई तो ही ती देवाची शेळी संवसाराचें फाप काडटा ती हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान तितली आमी सुभागी। सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना तुज्या म्हाका बोलायकी मेळटली। शांती ना बोचा होत्या
tu hec lots ma caractai, tu hec lots ad arditai, tu hec lots ma caractai, tu hec lots ad arditai, tu hec lots mo tu hec lots mos ocillo, tuts macat id quod cortai. Tacerus vis vas dor, sola rauta cer patior, gal tu jebus che sogle sorve spora cia calza dal tu jebus che sogle sorve spora cia calza. Amce usche, amci birant, Gesù cami sanguia. Nta ce asne ami bogunia, titec zori sacramenta cea rupant, ta cami iavelar bogun șoconau, ami zanau, to amce sove virar corta, la ghința sa, tonț amce corop, toți am cadar dita. Moja Jesu, bou povitr sonskarant, tu soda jirasa emun, au sotmanta. Sogurea vostu poros, tu zohau mo corta Jesu. Ani tuca moja otmean cevunc, au asheta. Iavelar, tu je bou vomolic mas rogot mojan cevunc zaina decun. Otmic ponantori, moja calzant ie mun hau magta. Moja calzantuț astdolea puri hau tuca veng matta. Ani sogoloț maca tuca ecvotta. Tuge surșilo cor surunc, chedinț maca nirmunaca. Amen. Pratuia, दोयार बापा तुझा पुताचा ओमोडिक खुडी रोगताचा जोवणान तू आमकां तुझा जीवान नोवीं करताई परतून परतून ह्या जोवणान भक्तीन वांटो घेवन सासनाचे सुख आमकां खात्रेन मेळो शंकर हे आमी मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू तुमचे सव्यासू आणि सोड पोदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन प्रितिशांदो कसली ती भिरांत जावं हे भिरांती वयर कोण तरी आसा कोण तरी आसा रोचणार पदवेदार बळिश्ट मिसाचे भेटेंतल्यान आमी ताचें नांव घेतलां हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमी ताका आयकलां हे मिसाचे भेटेंतल्यान आमी ताका शेवलां जेजूच्या एकवटान रावून नवें जिवीत जिवंक भावार्थान वचात आनी परत येयात जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार प्रितिशांदू कोरोना व्हायरस हे पिडेचेर आड झुजूंक सगळ्यांक बरी भलायकी मागूंक आमची मागणी चालू दवरुया मारीक आमच्या मोगाड आवयक पाप साहेब फ्रांसिसाचे हे मागणे ओ माये खुणा सोडवणीची आनी बोरवेसांची कुशी तूं आमच्या रस्त्यार सदांच चकचकताय
जे परेन तुझो भावार्थ गोट धरून कुडसा मोडीन जेजूच्या कोश्टांनी तुवें वांटो घेतलोय पिडेस्ताचे भलायकेचे माये तेच परी आमी आमकांच तुज्या हातान घालतांव मोगाड माये आमकां कित्याची गरज तें तूं जाणूय आनी तूं आमकां दितोलीच म्हूण आमकां खात्री आसा काल्याच्या काना गांवांत जाल्ले परी ह्या तोपेस्तांचो वेळ सोमतोच आमी नव्यान संतोशान आनी खुशालकायेन तुजेशी परत येवंक आमकां आदार दी देवीक मोगाचे माथे बापाची खुशी राजी जावंक आनी जेजून सांगलां तशें करूंक ताणें आपणाचेर आमचें दूख आनी कश्ट घेतले तेच परी कुर्सा उदेशी पुनर्जिवणपणांक आमी पावूंक आमेन तुजे राखणे काल आमी आचरो सोदतांव देवाचे भाग्यवंत माये आमच्या मागण्यांक फळ घालिनाकाय पूण महिमेवंत आनी भाग्यवंत मारे सगळ्या वायट विघ्नांतली आमकां निवार Q9 मोजो पाप बो मोगा मोजो पाप सोहर भोलिष्ट मोजो पाप सोहर जाणार बो मोवार बो दयार मोजो पाप बो मोजो पाप सोहर भोलिष्ट मोजो पाप सोहर जाणार बो मोवार बो दयार कोण जातलो मोज दुस्मान मोजो पाप बो मोगा मोजो पाप सोहर भोलिष्ट मोजो पाप सोहर जाणार बो मोवार बो दयार मोजो पाप बो मोगा मोजो पाप सोहर मोजो पाप सोहर जाणार बो मोवार